like, subscribe, and get notified. MLA Cruz Silva on Tuesday stated there has been a huge injustice towards Romi language by not giving an equal status to it. Whereas, the Chief Minister has said that the opposition is using the issue Romi Lipi as a political tactic to gain voter support. ऑफिशियल लँग्वेजीचे उलयता आसतना गव्हर्मेंटा मरे हाडपा सोदता की एक लाँग पेंडींग डिमांड आहा, एक इनजस्टीस जालो आहा आमचे कोंकणीक. आमची जेन्ना रेकॉग्नेशन ऑफ ऑफिशियल लँग्वेज जाल्ली तेन्ना रोमी कोंकणीक मान दिलो ना आनी ते रोमी स्क्रिप्टीकूय मान दिलो ना. एक व्हडली इनजस्टीस जाल्ली आहा आख्खे गोंय हांव उलयता. स्पीकर सर, पयलीं अंडरस्टँड सांगूंक सोदता, हांव एगेन्स्ट ना देवनागरी स्क्रिप्टाचेर, पूण जे स्टेटस देवनागरी मेळटा तेच स्टेटस रोमीकूय मेळपाक जाय. स्पीकर सर, कोंकणीक आमी आवय म्हणटाय वा माई म्हणटाय, दोनी एकूच, जाल्यार स्टेटसूय तांकां दोनी मेळपाक जाय. क्रूज सिल्वा हांणी रोमी कोंकणीचो विशय जो पळय काडलो. स्पीकर सर, हें पुस्तकूय जाय जाल्यार हांव ताका वाचपाक दिता. कितें जाल्लें आहा स्पीकर सर, म्हणजे राज्य भाशा कायदा हो 1987 जालो आनी ताज्या पयलीं बरीचशीं आंदोलनां जालीं आनी ताज्या उपरांत कितलेशेच मुख्यमंत्री ह्या हावजात आनी आमदार येयले आनी गेले. प्रत्येक फावटी विरोधान आसतना रोमी कोंकणीचें बील हाडप, लोकांक थोडेशे पिशे करप आनी आपल्याक तेजो फायदो करून घेवप. आतांय बी तेंच चल्लां, फक्त मता खातीर तेजो वापर करप हें सद्या राजकारण सुरू आसा. आनी ठराव घेयात, बाकी कितें घेयात, आनी सत्तेन येयलो काय ना त्या मुख्यमंत्र्यांक सुद्दां केन्ना याद उरूंक ना. म्हणून 1987 जेंच्यांनी केस घातलेली हायकोर्टात ते पेपर घेवन येयला हांव ताज्या उपरांत, आनी ताज्या उपरांत ती केस सुद्दां जी आहा पळय न्हू ती केस डिसमीस केली. म्हणून नाका जाल्लें लोकांच्या मदीं डिविजन करपाचो प्रकार करूं नाका. म्हाका दिसता पयले फावटी हांव परत कळपाक जाय जाल्यार सांगता, दालगादो अकादमीक ग्रँट दिवपाचें काम जर कोणी केलें आसत जाल्यार भाजप सरकारान केलें, केन्नाच काँग्रेस सरकारान करूंक नाशिल्लें. मनोहरभाई पर्रीकारान ताका ग्रांट दिली दालगादो अकादमीक. जे सांगताले आतां पर्यंत जितके उलोवन गेले आनी आतांय जे उलयता पळय न्ही हे मता खातीरच उलयता, तांकां कोंकणीचो मोग ना. कोंकणीचो मोग जर खरो आशिल्लो आसत जाल्यार तेन्ना तितून फरक करता. आनी राज्य भाशेचो कायदो आनी ती 8th शेड्यूल गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्या हितूर ऑलरेडी गेल्या की कोंकणी ही आमची राजभास आसा आनी मराठी जी आसा ही ऑफिशियल पर्पज आमी वापरूं शकता. हें क्लियर कट आसा. त्या ती परत एकदां हो वाद वयर काडचो न्ही ही म्हाजी सगळ्या जाणांक कळकळीची विनंती आसा. गोंय हें शांत आसा, गोंय हें धर्माचेर डिवायड जावंक शकना आनी तेच म्हाका दिसता असो कोणी ताजो प्रचार आनी प्रसारूय बी करचो न्ही. On the other hand, Global Konkani Forum has stated that the issue of Romi Lipi is not dead as long as Goans are alive. The forum further added that till Romi Lipi does not get an equal status, the Goans will not stay silent. Romi Lipi issue is dead. तो मेलो म्हणटा तो कसो मेलो? 36 वर्सां जालीं लोक वावरत आसा हे इश्यूआक, रोमी स्क्रिप्टीक मानाचो जागो दिवपाक. दालगाद अकॅडमी पयलीं तेमी ट्राय केले, तेच्या फाटल्यान तांकां ग्रांट दिले, तांकां बंद केले, तेजो आवाज कमी केलो. उपरांत रोमी लिपी एक्शन फ्रंट तांणी तोजवीज चालू आसली. रोमी लिपी एक्शन फ्रंट आसतना आनीच कोण हो मनसरात हो म्हणटा डेड जाला म्हणून तेणेच इश्यू काडलेलो. तेन्ना काँग्रेसान आसलो तो, तेणें हावजान इश्यू काडलेलो रोमी लिपीक मानाचो जागो दिवचो म्हणून. ती तर मेल्ली जाल्यार तुवें कित्याक काडला तेन्ना इश्यू? आर यू एन ऑपॉर्च्युनिटिस्ट? पुढचे फायदो घेवंक सोदतालो रोमी लिपीचो आनी आतां म्हणटा रोमी लिपी मेली, रोमी लिपी इश्यू मेलो म्हणून तो मरोंक ना. आनी गोंयकार आसो मेरेन आमी बाब मनसुराताक सांगूंक सोदता, रोमी लिपी मोरची ना गोंयकार जिवे आसोसर. आनीक हो रोमी लिपी मानाचो जागो मेलो बगर आमी गोंयकार उगी रावचे ना. रोमी लिपीक राजभास कायद्यांत ओनीत जाल्या ही सगळ्यांक खबर आसा. पूण ही ओनीत पयस करून नीत दिवंक हे सगळे भियेतात. देखून सकाळी आलेश बाब सिक्वेरान हेणें स्टेटमेंट केलो. आपण म्हणटा तो ग्रामसभेचें कितें जालां तें शेअर करतालो. लोकांनी ऑलरेडी शेअर केलें. कितें शेअर केलें? रोमी राजभास कायद्यांत जागो मेळूंक जाय म्हणून. आतां शेअर करपाचें कांय उरोंक ना. गोविंद गावडे बाब म्हणटा
बारीक इश्यू म्हणटा तो. हाच्या परस आनी खूब व्हडले इश्यू आसा हो घेवन बसपाचो. म्हाका दिसता गोविंद बाबान जाणा जावपाक जाय ह्या इश्यूआचें म्हत्व कितें, हो कित्याक गरजेचो, आनी तो परजेचो मनीस परजेचेर तर ओनीत जाता जाल्यार ती ओनीत पयस करपाचें काम ताचें. Watch on Herald TV.